नाव सोनूबाई. हातात पिड्डुकाचो वाळो ना तसली गत सरकारी ऑफिसांची पळोवपाक मेळटा. अर्थातच अशेंच एक आवय बापूय नाशिल्लें ऑफिस आसा आनी तेवूय काणकोणा हे वेगळे सांगपाची गरज ना. काणकोणच्या चापोली डॅमाच्या कर्मचाऱ्यांचे ऑफिस पळयल्यार कोणाकूय घुंवळच येवपाची. हांगाय अंत्योदय पावलो ना सो दिसता. पळयात देविदास गांवकराचो रिपोर्ट. सध्या आमच्या गोंयाक डबल इंजिन सरकार आसा अशें सगळे जण म्हणटा, पूण जेन्ना आमी काणकोण तालुक्यान एकमेव आशिल्ल्या चापोली डॅमार जेन्ना येता आनीक ह्या डॅमा भितर काम करपी लोक जे आसा तांचे खातीर जे स्पेशल एक आस्थापन आसा, म्हणजे तांचे खातीर ऑफिस जे आसा, ह्या ऑफिसाची अवतिकाय जर पळयली जाल्यार हे डबल इंजिन न्हय तर इंजिन नाशिल्ले डबेच आसा काय कितें अशा परिस्थितीन हे कामगार हांगासर जगतात. हांगासर आमी भितर पळयले तांचे किचन जे आसा ते सामकेच विद्रुपा अवस्थे आसा आनी वयर खंय तरी नेट बांदलेले आसा. एका सायडीन पत्रे फुटलेले आसात. जाल्यार काय तांकां जर केन्ना एमर्जन्सी किचनाक कितें रांदपाक जाय जाल्यार हांगासर हे उगड्यार फाटल्यान पाक्याक हे सिच्युएशन आमकां पळोवपाक मेळटा. अशा सिच्युएशनाक तांच्यांनी ड्युटी करप कशी? दर एकलो म्हणटा की गव्हर्मेंट जॉब जाय, गव्हर्मेंट जॉब जाय, कारण गव्हर्मेंट जॉब जाल्या उपरांत सगळ्यो गजाल्यो खंय बऱ्यो मेळटा. पूण हांगासर जर पळयले जाल्यार कोणी म्हणटलो की गव्हर्मेंट जॉब हो पाड पडू म्हणून, कारण हांगासरली परिस्थिती इतली भयानक आसा की ह्या सिच्युएशनाकच अशा परिस्थितीकच हांगासर वयर माकड नाचता, केन्ना हे पत्रे फुटून तकलेर पडटले हाजोय कांय नेम ना. पूण सरकार ह्या हाजे कडेन इतले दुर्लक्ष कित्याक करता हो मोठो प्रश्न. काय सरकारी कर्मचारी बसून खातात, तांकां लोक उपहासान सरकारी जावंय म्हणटात. पूण हांगा तशें ना. काम चालूच, रेस्ट ना. अशें आसलें तरी सरकारी कर्मचाऱ्यांक वा अधिकाऱ्यांक ज्यो सुविधा आसपाक जाय त्योवूय हांगा दिसनात. खंयच्या तरी रानवटी प्रदेशांतली जमात कांय दिसा खातीर रावल्या अशें दिसता कित्याक हेंच हांगाचें वास्तव. हांगासरले जे कामगार आसात खऱ्यांनीच व्हेरी डिफिकल्ट सिच्युएशन म्हणटा तशें केन्ना केन्ना हाय अलर्ट मोडाचेर तांकां वचत दवरची पडटा डॅमाचेर. कारण पूनम पांडे सारखे कृत्य हांगासर जाल्या उपरांत सरकाराचे दोळे सामके अलर्ट जाल्लेले आसा. आनीक जेन्ना डॅमाचेर काम करपी लोक म्हणल्यार सरकाराचे दोळे, पूण सरकार हांकांच जर व्यवस्थीत रित्या ट्रिटमेंट दिना, तांकां फॅसिलिटीज जर दिना जाल्यार तांच्यांनी काम करप कशें हो मोठो प्रश्न. हे जर फाटल्यान जर पळयले जाल्यार तांची ताटां जेवणाचे सामान आमकां अशें ओपन दिश्टी पडटा. कोणी समज रागान आयलो किंवा तांच्या जेवणाक कितें घालूंकूय शकता किंवा हांगासरलें सामान केन्ना फारोवपाकूय शकता. सरकाराक ह्याची गंभीरताय केन्ना कळटली? हांगासर केन्ना कितें मोठी ट्रेजेडी जाता म्हण सरकार रावला काय कितें, काय कोणाच्या मरणाची वाट पळयता? ह्या प्रश्नाचे उत्तर सरकारान बेगिनान दिवचे, ना तर ह्या कामगारांक बऱ्यांतलो बरो जागो तांच्यांनी बरी सुविधा तांच्यांनी उपलब्ध करून दिवची अशी हांगासरल्या कामगारां बरोबरच तांचे जे कोण रिलेटिव्स आसात किंवा तांचे फॅमिली मेंबर्स आसात तांची मागणी सरकारा कडेन अजूनय तांच्यांनी खर पद्दतीन लावन दिल्लेली आसा. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.